दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। नव्यानो गीतामी नावाड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तीलामी करसियामी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निजायकीची महिमा ताची पृथ्वी दिन वाजता ताची व्हडविकाय रचना वाकणटा ताची बोळवंकाय नव्यानो गीतामी नावाड्यावी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तीनामी रसियामी आमच्या राया। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी। आमेन। आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसूं। तुमचे सोवे आसो। मोगाळ बाबा भयणीनो, पास्कांचो चवथो आयतार आनी हो आयतार जेजू बऱ्या गवळ्याक समर्पिला। हांवूच बरो गवळी, बरो गवळी आपल्या शेळयां पासून आपलो जीव दिता म्हणलो संदेश आज आमकां मेळटा। आमचो बरो गवळी सुमी जेजू आमचे खातीर आपलो जीव अर्पून आमकां जिवीत दिता। आमचो हात धरून शाबितायेन हें जिवीत चलयता। ताच्या मोगाच्या जतने खाल जिणी सरचे आमी त्या बऱ्या गवळ्याचे शेगून आमच्या जिणेंत परजळ अशें कर म्हूण आयची वाचपां आमकां उलो दितात। ताच्या उल्या प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करया। आज प्रत्येक जाण आमी मागया आमच्या कुटुंबांनी देव आपोवणी सोडोवन दी म्हणून, आनी प्रत्येक जावन सर आमच्या याजकां धार्मिका पासत ती मागया आनी सगळ्या संवसारार विस्तारलेले ते फेस्त पिडेची निवरावच्या खातीरय आमी ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन मागया। भक्तीपणाने मीस मिटोवच्याक आमची पातकां वळखून दूख धरया, भोगसणें मागया। पातकांची सुरसुरे धरून सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। ह्या पासत भगेवन सदां सांगपार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी मुक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता। सर पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो। आमेन। Cristo, सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटा आमची काकूळ कर तूं बापाच्या उजव्या कोसळान आमचे मागणें मानून घे कित्याक पवित्र त्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पोरी एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुज्या एका सैनांत सर शेळयांक तारण मेळचें म्हूण बोरो गोवळी कसो तुजो पूत जेजू संवसारांत आयलो. शेळयांक तो आपापल्या नांवान वळखता, तांकां राखता आनी तांच्या फुडें वचून बऱ्या सोरोवाक तांकां पावयता. तर ह्या आमच्या गोवळ्याचो ताळो सदांच वळखूंक, ताच्या फाटल्यान वचूंक आनी नागोवण्याच्या हातांतली सुटून जेजू दिता तें तुजें सभाम जिवीत घेवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससना. आमेन. दमदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो, तर तुमी कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबावावीण जाणा जावं. हीं उतरां आयकतच तांची काळजां शिंदिल्ले बरी जालीं आनी पेद्रू लागीं आनी हेर दमदुता लागीं तांणी अशें विचारलें, बाबानो, तर आमी कितें करीचे? तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली, पाताक रडा आनी जिणी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाचे बोगसाणे जोडूंक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेवं, तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसवणी केल्या, तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या समेस्तांक म्हूण ती केल्या, जाका सर्वेस्पोर आमचो देव आपोवणें दिता त्या हर एकल्याक म्हूण ती केल्या. ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयलें आनी हे साश्टे संतती तावन तुमकांच बाचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत ताचें उतर मानून घेतल्यांक पवित्र स्नान दिलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळांत दाखल जाले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सोरो मेळटा थंय तूं म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान गटाय दिता. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. मडोकाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलता तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना, कित्याक तूं म्हजे सोवे आसा. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दिता. Serves formoso कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलां. तेलान म्हजें माथें तूं मागताय, म्हजें कोप बरोवन ओमतता. Serves formoso कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया माया म्हजे सोबे आसतली आनी सर्वस्वराचें घरी सदांकाल हांव जियेतलो. Serves formoso कांयच म्हाका उणें ना. Serves formoso कांयच म्हाका उणें ना. सां पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. प्रिती मोगाच्यानो, बरें केल्ले खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणिकायेन तुवें तें सोंसलें तेदवा जाल्यार देवाक तूं मानवताय. तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्याच खातीर, कारण तुमचे पासत पयलें क्रिस्तान कस सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या. ताणें खंय कांय पाप आदारलें ना आनी ताच्या तोंडांतावन कसलेंच कपाटीपण आयिल्लें ना. ताका सोवल्ल्या वेळार ताणें पाटी सोवलें ना, ताका कश्ट येतना ताणें भेश्टायलें ना, बगार निती प्रकार झडती करतल्याचे जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो. आमी पातकाक मारून पवित्रपणाक जियोवचे खातीर कुसयले आपले कुडींत ताणें आमची पातकां ववयलीं. ताच्या घायां वरवीं तुमी गूण जाल्यात. तवळ पर्यान वाट चुकोवन गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गोवल्या थंय फाटीं आयल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Service for Service for Service for हांवूच बरो गवळी म्हणटा सोगी, हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखाता आनी तेय म्हाका वळखाता. Service for Service for Service for Service for सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून फारिजेवा लागीं म्हळें, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण बोकऱ्यांच्या गोठ्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर चडून येता तो चोर आनी लुटकार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गोवळी. हाका राखोल दार काडटा. बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या तांच्या नांवान उलो करून तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सगटांक भायर काडटच तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखता ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. परक्या फाटल्यान ते बिलकूल वचनात. ते परक्याचो ताळो वळखना जाल्ल्यान ताचे थावन ते पळून धांवतात. जेजून तांकां ही वपार सांगली, पूण ताणें सांगलेल्यांचो ताका अर्थ जालो ना. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयलीं आयिल्ले सर चोर आनी लुटकार, देखून बोकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवूच तें दार. म्हजे मुखार भितर सरता तो शबितायेन आसतलो, तो भायर भितर वेतलो, ताका चोरोवूय मेळटलो. चोर येता फकत चोरूंक, जिवीशी मारूंक आनी विबार करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळूं म्हूण, भरून उमतुच्या मापान तें मेळूं म्हूण. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. मार्टीन लुथर किंग ज्युनियर अमेरिकांत निग्रो लोकांच्या हक्का खातीर विसाव्या शतमानाच्या सुरवेर झुजुल्लो एक महान फुडारी. 1929 इसवींत जानेवारीच्या 15 तारखेर बॅप्टिस्ट पंगडाच्या क्रिस्तांव कुटुंबांत तो जल्मलो आनी त्या पंगडाचो याजक तो जालो. ह्या वेळार गोऱ्या आनी निग्रो लोकां मदें आसा तो भेदभाव ताका सोसूंक जायना. आपल्या लोकान गोऱ्यांच्या हाताखाल कस्तुंची, तांणी तांची मनशां हक्कां मोस्तुंची, तांकां एक वस्तू प्रास कीळ म्हूण लेखची हे ताच्यान जिरूंक जायना. तांच्या शोशणा विरोध झुजूंक तो कमर बांदता. आपल्या लोकान संघटन करून तांकां एकवटीत बांदून हाडच्याक थरावळ चळवळ आनी आंदोलनाचें मुखेलपण तो घेता. ह्या मुखांत निग्रो लोकां वयर चलचो अन्याय काय कान उडोवचो दीस रात तो वावुरता. ह्या विशयांत 1960 आनी 3 इसवेंत ताणें केल्लें तें भाशण I have a dream, म्हाका एक स्वपण आसा, हें एक चारित्रीक भाशण जालें. म्हाका एक स्वपण आसा, स्वपण म्हज्या लोकां खातीर. एक दीस म्हजो लोक, निग्रो लोक, म्हज्या कुळयेचो लोक गोऱ्या सांगाता समासमपणांत जियेतलो, भोंवतलो आनी वावुरतलो. तोवळ तांची भुरगीं एकाच इस्कॉलांत कॉलेजींत शिकतलीं आनी फुडें एक दीस राजवट चलयतलीं. तांच्या मदें काळ्या आनी गोऱ्या खातीच्या रंगाची भेदभाव आसचो ना. सर्व समासमपणान जियेतले. त्या वेळार तांकां तांची तांच्या काती वरवीं न्हय बगार काळजाच्या उदार शेगुणा दवरी लोक तांकां गौरवान लेखतलो. हें सर जारी करूंक तांचो तो फुडारी जालो. एक बरो क्रिस्तांव जावन जेजू बऱ्या गवळ्याची देख घेवन धैर्यान तांच्या फुडल्यान तो गेलो मात न्हय, तांचें संरक्षण करचें दार तो जालो. जशें बरो गवळी आपल्या हिंडाक दारांतल्यान भितर सरासें करता आनी तांकां भद्रती आनी आसरो मेळासो करता, तशें मार्टीन लुथर किंग आपलो आपल्या निग्रो भावा भयणी खातीर एक नमुनो जाता. हें म्हजें सोपान. त्या दिसा थावन तो आनीकय चड उमेदीन वावूर नासतना 1960 आनी 8 इस्वेंत एप्रिलाच्या 4 तारखेर ताका गुळो घालून जिविशी मारलो. सरतना ताका प्राय मोवत्ता वमत्तो. हें तत्व, हें आदर्श घेवन I have a dream, म्हाका एक सोपाण आसा. निग्रो लोकांच्या उदरगते खातीर तांचो मुखेली गोवळी जावन तांकां संघटीत करून तांच्या शोशणा थावन मुक्ती दिवंक वावुरलेलो मुखेलपण घेतलो मार्टीन लुथर किंग निजायकी एक बरो मुखेली गोवळी जावन आसा. असलें आंदोलनाचें मुखेलपण घेतलो मार्टीन लुथर किंग आजुनूय संवसारार एक आदर्श मुखेली जावन परजळता. क्रिस्तांव जावन जेजू बऱ्या गोवळ्याचो फाटलाव केल्लो तो एक बरो गोवळी जावन आज आमचे मुखार आसा. तर मोगाच्या बाबा भयणीनो, बऱ्या गोवळ्याची लक्षणां कसली? एक बरो गोवळी हिंडाची आस्त. एका बऱ्या गोवळ्या संगी जिवंक बोकऱ्यांक भिरांत ना. आयच्या किर्तनांत, आयचें किर्तन 22वें किर्तन आमी गायलें. त्या किर्तनांत त्या बऱ्या गोवळ्याची लक्षणां भोव अपुरबायन विवरिल्यांत. एक बरो गोवळी आपल्या हिंडाक जिवीत दिता, तांकां पाचो सरू मेळासो करता, शिथळ उदकालाशी व्हरूंक ताचो हुस्को आसा. एक बरो गोवळी आपल्या शेळयांचो जीव राखता, सुणे वागाट येताना तो पोळ्ण धांवना. एक बरो गोवळी आपल्या हिंडाक सांगातान दवरता, घायेल्ल्या शेळयांची शुश्रूषा करता, तांची अपुरबायन जतन घेता. एक बरो गोवळी आपल्या हिंडा पासून जीव दिवंक सयत आयतो आसा, तांचें बरेंपण सदांच आशेता, जीव रिस्केर आसच्या थावन राखून व्हरता आनी सुरक्षीत न्हय असल्या वाटेंतल्यान वेताना आपली हातेरां प्रत्येक जावन आपली बेतकाठी वापरून तांकां नीट आनी सुरक्षीत वाट तांकां दाखयता आनी तो तांकां हिंडाक पावयता. पयल्या वाचपांत आमी आज आयकलें, बऱ्या गोवळाचो फाटलाव केल्लो पेद्रू जेजू बऱ्या गोवळ्याचें उदार मन, ताची काकुळत आनी बोगसणें ताचें शेगून विवरण सांगता. ह्या बऱ्या गोवळ्या थंय परतूंक त्या हाजर जाल्ल्या लोकांक तो उलो दिता. दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें, बरो गोवळी आपलो स्वार्थ सांडून आपल्या हिणांतल्या शेळयांचें बरेंपण आसोवन कसलोय त्याग करूंक तो तयार आसा. हें जेजून आपल्या परगट जिणयेन जियोवन दाखयलें म्हूण पेद्रू आमकां दांबून सांगता. मार्टीन लुथराची उतरां आमी आयकलीं. प्रस्तावनांत थंयसर आमी सुरवे दृश्टांतांत आमी आयकलें, I have a dream, म्हाका एक सोपान आसा. म्हज्या कुलयेच्या लोकांनी शोशणा थावन मुक्त जाय जय, हेरां बरी गोऱ्यां बरी तांकांय मनशां हांकां समाज मेळा जय, काळ्या आनी गोऱ्या जनांगा मदें कसलोच भेदभाव आसूंक नजो, आमी सर्व एकाच मनशा सैमाचे भागेली. आमच्या भुरग्यांनी हेरां बरी शिक्षण आपणाय जय, ह्या खातीर सौर सवलत्यो दिजय, हें जारी करूंक आपल्या लोकां खातीर वावुरलो. जेजू बऱ्या गोवळ्याचो पाटलाव ताणें केलो, आपल्या लोकांक बरो गोवळी जालो. तर आमी कितें करचें? हर एकल्याक आमकां बरो गोवळी जावंक आमचें मुळावें आपोवणें. मार्टीन लुथर किंग जेजू बऱ्या गोवळ्याचे आदर्श घेवन जियेलो, आपल्या लोकां फुडल्यान गेलो, आपलें सोपान जारी करूंक तो जियेलो, बरो गोवळी तो जालो. आमी आमी आवय बापूय आनी शिक्षकां खंयसर आमी आसूं, खंयचोय वावर आमी करूं, आमच्या सवें आशिल्ल्यांक, आमच्या खाल आशिल्ल्यांक जिविताची वाट दाखोवची गोवळी आमी जावची. आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांक लौकीक शिकपा सांगता आध्यात्मीक शिकप क्रिस्ती मौल्यांनी तांकां वागोवचें. कुटुंबांत असली जिणी जिवंक बरें वातावरण आसा करचें. वडिलांनी जेजू बरो गवळ्याची देख घेवन तांच्या फुडल्यान वचून राखचें, सांबाळचें आनी तांकां वाट दाखोवचें. भुरग्यांनी आमी आमी क्रिस्त हिंडाचे म्हूण वळखून ह्या समुदायाच्या स्पिरितान वाडोवन येवंक मिनत करची. संवसारी संगतीनीच प्रत्येक जावन माध्यमाच्या संगतींत मेतेर चड मेतेर जायनासतना तांच्या जाळींक सांपडनासें जेजू बऱ्या गोवळ्याची लक्षणां आमी करचीं. कुटुंबाच्या मागण्यांत क्रियाळ भाग घेवचो, वाड्या जमतीक हजर जावचें, संघ संस्थेचे सांदे जावन पेल्याची सेवा करून हिंडाचे उर्बेस्त सेळयो जावची. आमच्या वडिलां थंय जेजू बऱ्या गवळाचो ताळो पारखुचो आनी तांणी दिल्ले इशारे जिणयेंत पाळचे. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आज देव आपोवण्याचो आयतार. हर एकलो आमी जेजू बऱ्या गवळ्याच्या मनियारपणान भाग घेता तरी अधिकृतरान पवित्र सभेंत याजक धार्मीक हो वावर मुंदरून आसात. हे आमच्या कुटुंबांत फुलाजय. आमच्या भुरग्यांक ह्या गोवळीपणांत वांटेली जावंक प्रोत्साव दिवया. आमच्या कुटुंबांत देव आपोवणी फुलासी मागया, तांकां प्रोत्साव दिवया. प्रत्येक जावन हो गोवळीक वावर चलयतल्या आमच्या फिरगज याजकां आनी धार्मिकां पासत तांच्या जिणयेंत बऱ्या गोवळ्याचो रुपकार घेवन आनी आपल्या ताबेन दिल्ल्या हिंडाच्या बऱ्यापणा खातीर निस्वाव मनोभावान वावुरच्याक गुरबेस्त गोवळी तांणी जावच्याक जेजू बऱ्या गोवळ्याचो आदार आमी मागया. मोकाळ बाबा भयणीनो, थोड्या वेळान जेजू बऱ्या गोवळ्याच्या मासा रक्तांत एक जावचें आमी ताच्या गोवळीक वावरांत आमकांच उर्बेस्त करून तो वावर प्रभाव रितीन मुंदरून व्हरूंक आमचे सोबेन सदांच राव आनी आमकां बरे गोवळी जावन रुपांतर कर म्हणून ह्या विसा वेळार आमी प्रत्येक जावन मागया. त्रिएका देवातय आमचो बाबार्थ उसारया. सतमंतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक, जो पवित्र वरवीं गर्भी संभवलो, आमखार मुरये थावन जल्मलो, पोंस पेलो ताका ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार झडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पुदेदारा देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कथोली पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजून आपूण बरो गोवळी म्हूण आपल्या सगळ्या जिणयेंत दाखोवन दिला. ताका आमचो हुस्को आसा, तूं आमची जतन घेता. ह्या आमच्या मोगाळ गोवळ्या मारिफात देवा बापा लागीं आमच्यो गरजो आतां उसान सांगया. मोगाळा बापा, तुज्या पुताचें गोवळीपण सोलोवन व्हरच्या त्या भाग्यवंत बापाक, धर्मादाक्षयांक आनी पय सभेच्या सर्व म्हणयारांक तुजे सेवेच्या मनोभावान भर. तांचे थंय तुजे श्रेश्ठ याजकांचे आनी बऱ्या गोवळ्यांचे प्रतिरूप दिसाचें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या सर्व मुखेल्यांनी खरें मुखेली जावन तांचे ताबेन आशिल्ल्या सर्व लोकांची सेवा करूंक ससाय लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेंत विविध संघ संस्थे सोलोवन व्हरतात त्या सर्व वडिलांनी बऱ्या गोवळ्याच्या आदर्शकाल आपणा आदीन आशिल्ल्या हर एकल्या थंय मोगान आनी मैपासान सलाशे कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व आवय बापायनी बऱ्या गवळ्याची देख घेवन आपल्या भुरग्यांक फावो तें मार्गदर्शन दिवन बरी साल चमकोण शिकोवंक उर्बेन वावुरच्याक तांकां सदांच तूं सुटसुटीत कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या पुता जेजू बऱ्या गवळ्याचो ताळो आयकून ताचे परींच सर्व लोकांची सेवा करूंक आमच्या कुटुंबां थावन फावो ती देव आपोवणी फुलोवन येवंक तुजी मजत लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा भोवारी जमो जाल्ल्या आमा समेस्तांनी तुजो खरो मोग आनी समाधान अनुभव करून सदांच तुजे साक्षी जावन जिवंक आदार दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत मागया. प्रत्येक जावन मोगाचे न्हू आमकां दोशी ती मारेकार कोरोना फेस्त पिडा वेगीच निवरावन सगळ्यांनी भलायकेन जिवंक फावो जावच्याक. मोगाच्या आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांनी पातेने तुज्या मुखार दवरले मागणे स्विकार कर. आमी हर एकल्यांनी तुजो थाळो आयकून तुवें दाखयल्या वाटेन चलून तुज्या दारांतल्यान भितर सरून तुज्या हिंडांत सदांच एकवटीर जिवंक तूं आमकां आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुज्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजां दिवच्यो जावं त्यो तुज्या मोगाच्यो उंडो गोवासो भेटयता बाबा वायंदाकाचो अर्पिता तुका उरतो मोगासो एकवटासो बाबा क्रिस्ता कूड रगती. मोगाळ बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, आमच्या गोवळ्यान प्रितीन आनी दुलोबायन सोंसलेलें कश्ट मरण आनी ताचें महिमेवन पुनर्जिवनपण आमी आतां समरमता आनी तुका भक्तीन समर्पिता. ह्या बलिदानाच्या बळान आमचे पातकाचे घाय गूण करून आनी जेजू बराबर पातकाक आमी मेल्या देखून ताच्या सांगाता जिवी जाल्लीं मनशां कशीं आमीच तुका भेटयल्लें बलिदान जावं म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोभे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकणणी वट्ट्या दबजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तो सामचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलेलो आनीक तो मोराना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो हो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. तूं सगीं तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय. ऊं सगीं तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा, जेराल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूळत कर. तांकां दिश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरये देवाचे माये संगती तिचो पती भगेवन जुजे, भगेवन धम दुता आनी सर खाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां धाडलें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धामदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमियांची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटा, आमची काबत कर. देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटा, आमची काबत कर. देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटा, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पय सक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. सर्व वस्तूं प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, हे घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. सोम्या गोळ्या म्हज्या, सोम्या अर्घा तुका, सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका, सोम्या अर्घा तुका. मोगान तुवें तुकाच बेदोमिलो, म्हाकाच तुवें दिवच्या कुर्सार मेलो. उण्या वायनान तुका समर्पिलो. सोम्या गोळ्या म्हज्या, सोम्या अर्घा तुका, सर्गी खाणान तुवें पोसलाय म्हाका, सोम्या अर्घा तुका. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, आमच्या जण एकल्याच्या नांवान जेजून आमकां आपयल्लें देखून ह्या मिसार आमच्या बऱ्या गवळ्याचो थाळो आयकूंक आमकां मेळ्ळें. ताच्या रक्तान आमची पातकां धुवन गेलीं आनी पातकाक मेल्लीं आमी प्रामाणीकपणान जिवचे खातीर आपल्या मासा रक्तान ताणें आमकां पोसलीं. ह्या देण्या पासून आमी तुका धीन वाचता आनी घरा बसूनय ताच्या ताळ्याक कान दिवंक आनी प्रामाणीकपणान जिवन आमची दिनवासणी दाखोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. सर्पोद्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, पुनर्जीवन क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांजाळा तुजी दर्या वेळेरी, जावच्यो.